प्रिजायडींग ऑफिसर इम्पार्शियल बिहेवियर दाखय तूं. म्हाका रायट आसा, हांव 2000 लोकांक हांगा रेप्रेझेंट करता, हांव जाय तितलो उलयतलो. ऑपोजिशन जे आसा प्लस 2 इंडिपेंडंट तारक आनी विकास आसा, त्या भायर जे रुलिंगांतले थोडे कावन्सिलर आसा ज्यांच्यांनी ही कावन्सिलाची फेलियर लास्ट 2 वर्सां पळयल्या पळय जशें फंक्शनींग चल्लां, जितून सगळ्यांक फक्त हांगा दारान येवन भीक मागची पडटा की आमकां सर्वीस दी, आमकां सर्वीस दी. लोक हावस टॅक्स रेडी आसा पे करपाक, म्हटल्यार तांकां आमी फायली पास करून दिना 7-8 म्हयने. खंयच्या हक्कान आनी खंयच्या तोंडान रुलिंग कावन्सील तेंच्या कडसून टॅक्स वाडोवंक सोदता हें अजून म्हाका आश्चर्यचकीत जालां. हांव आयज पळोवन टॅक्स इतले वाडोवंक सोदता, सर्वीस काय प्रोवायड करूंक. बाजाराचे शॉप आसा तांकां त्रास दिवचो न्हू आनी हेका लागून म्हाका उलोवचें पडलें आयज, आमच्याच टिमीच्या विरुद्ध उलोवचें पडलें. कारण म्हाका हांव लास्ट 37 इयर्स तेंच्या सहवासान आसा आनी आयज हांव त्या मार्केटाचो चेअरमॅन आसा आनी आयज जर हांव उलोवंक ना तेंच्या सायडीन जाल्यार हें म्हाका दिसता हांव म्हाज्या म्हाकाच माफ करूंक शकचो नासलो. डॉग्सांचो एक डिफर जाल्लो आसा, गार्बेज फीज आसा पळय मटनाचे, चिकन एंड मटन, तो बी एक डिफर जाल्लो आसा.